papa kan tata kan powitawt niya. Bye baba, तुम्ही आता होळी जातात न्हू आमकां केन्नाच दुखोय नाका आयकलां तुमी आमकां तुमचे बरे भशेन सूख पळोवपाक जाय बाबा बाय आयकलां न्हू बरें मामी पापा आमी आतां वयतात आमी फ्लॅट घेतला आनी तशेंच म्हज्या भावाक तांचो बरे भाशेन सांबाळ कराता बाय तुम्ही बरो फुडार करा बाबा बाबा म्हणजे मातशे फार्मासीत जागो नॉक धाड बाबा बाबा हे वयताय तूं आमचं मागवलं म्हाका मातशें मागे माझं टाइम होता म्हाका प्लीज रे बाबा बस चल बाबा चोय की मय म्हाका कितली सोतायता ती आगो आपल्याला मातशें घराक यो मागीर खंय मातशें व्हरू तुमगे घराक म्हणजे सोसो जायना ती म्हाका सोतायताय सारकी अरे रॉबी हांव कितें करून तांकां व्हरतलें म्हजें फ्लॅट तितलें ल्हान हा आनी वयल्यान चवथे माड्यार वयर हा आनी इतलो पेज म्हज्यान सांबाळूंक जायना आतां कितें करतलो आतां म्हणजे मागीर खंय आमचे लागून घालतलो कशें वगैरे तुमी तांची नांवां कितें पेद्रो अँड सकोरीन जेजू आमचे केन्ना मागणें आयकतलो आमची भुरगीं आमकां केन्ना व्हरोंक येतलीं काय बेगीनूच भुरगीं आमचे व्हरोंक आयल्या पुरो आमकां आमी म्हजी सगळीं फ्रेंड्स फुटबॉलार टीवी सिलेक्ट जाला म्हणल्यार हांव सिलेक्ट अजून जालना भियेना काय बाय देवाचेर विश्वास दवर तूं सिलेक्ट जातलें Hello, I'm calling from the football academy. Is this Ria's mother? Yes. I just wanted to tell you that Ria has been selected for the football team. आतां हांव हे कुशलकायेन आजिलान जेवण दितलें How can I help you? हांव आजिलान जेवण दिवपाक सोदतां तुमी सगळीं कितलीं जाणां आसात आम्ही 20 जाणां आसात सगळीं. बरें तर सुकोरी ते सारखे आमचे नाती भाशेन दिसता तुमी म्हजे शेपाय शेवण कशी दिसता बाय तुजें नांव कितें रिया बाय माय बाय तुमी हांगा आजिलान कितें करतात त्या भावान आमकां आजिलात घातलं भियेनाकात आमी तुमकां आतां घरा व्हरतात देवान आमचे मागणे ऐकले